सद्याक आमी आसा खारेवाड्या हांगा हे बिचा सायडीन आनी हांगा आमच्या फाटल्यान आमकां दिश्टी पडटा एमपीएचो अख्खो पोर्ट, व्हडल्यो व्हडल्यो बोट्यो हांगा आसा. आनी जी आमी आयज खबर घेवन आयल्या, एक 2 दीस पयलीं खंय एक आयर्न ओर लोड केलेली एक बार्ज हांगा हे दर्यान भितर खंय तरी बुडपाक पावली. तातूंत भितर 8 क्रू आशिल्ले आनी सगळ्यांक तांकां सेफली रेस्क्यू केल्लो आसा. पूण जी आमकां खबर आयज कळून आयिल्ली आसा की 2 दिसां पयलीं हो आयर्न ओरचो बार्ज आसा ही जेन्ना दर्यान हे पोर्टान भितर हे बोटीर सामान दिवपा येताली, आयर्न ओर पॅलेट्स दिवपा येताली, खंय तरी हे दर्यान भितर खंय 2 बोट्यो पयलीं बुडिल्ल्यो आनी ताजो खंय शीप रॅक आशिल्लो, एक बोट खंय क्लियर केली आनी दुसरो शीप रॅक जो आसा तो भितरूच आसा. आनी ही जेन्ना बार्ज लोड आशिल्ली बार्ज हांगा जेन्ना एमपीटीन येताली ते शीप रॅकाक आपटली आनी तिका पोनाक क्रॅक आयलो. क्रॅक आयिल्ल्या कारणान भितर उदकूय आयलें आनी ती बार्ज बुडपाकूय पावली आनी तो खंय तरी ते रॅकान भितर शिरकली. जी आमकां खबर मेळटा की हे जो रॅक आसा हो कितलीशीं वर्सां जालीं हांगा आसा आनी हाजे पयलीं जायत्यो बार्ज्यो बोट्यो ताका आपटल्ल्यो आसा. आनी कितले फावट एमपीटीन जेन्ना प्रयत्न केले, एक रॅक तांच्यांनी क्लियर केल्लो आसा, दुसरो रॅक अजुनूय काडूंक ना. ताका they are it is known as a लोक हांगा लोकल म्हणटा की ताका पाकिस्तान नांव आसा, एक रॅक म्हणटा ते पाकिस्तान नांव आसा. आनी त्या वाटेच्यान चडशे लोक येना. जी आमकां खबर कळटा सद्याक तरी ही जी बार्ज जी काल बुडपाक पावल्या ताजे खंय ओनरान क्रेन सुद्दां हाडून ती काडपाक ट्राय केली आनी रफ वेदरा खातीर तें काम तांचें जावपाक पावना. तांचें एक क्रेन हाडून खंय तरी कार्गो काडून ती बार्ज फ्लोट जाता तांचो एक प्रयत्न आशिल्लो. पूण खंय तरी अशें आयकूंक येता की ती बार्ज जी आसा तातूंत भितर उदकूय भरल्या आनी ती खंय तरी रॅकान शिरकल्या आनी क्रेन घालून सुद्दां ती काडूंक मेळना. सद्याक एमपीटीच्या हातून एक लोकांची एक मागणी आसा, लोकांची एक मागणी आसा की खंय तरी हो जो रॅक आसा ह्या रॅका खातीर जायते फावट हांगा बार्ज्यो क्रॅश जाल्ल्यो आसा, बुडिल्ल्यो आसा, बोट सुद्दां आपटून कॅप्चर जाल्ल्यो आसा. आनी खंय तरी एमपीटी कडेन लोकांची एक मागणी आसा की हो रॅक जो आसा इमिजिएटली क्लियर करचो. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.